नमस्कार. 12 वर्सां म्हणजे जेन्ना आमी हे 2012 जेन्ना साईच्या डेव्हलपर्स आमी रजिस्टर केले तेन्ना अशी आमची आसलेली वाटचाल अशी गेली ती चिंतूंकूच नासलेले. एक हांव जेन्ना रियल इस्टेटान देंवलो तेन्ना एक म्हाजें हें आसलेलें, जर रियल इस्टेट खंय फेल जाता, रियल इस्टेट खंय जाता जाल्यार लॉ प्रॅक्टीसूच करपाची अशें चिंतून हांव भितून सरलेलो. पण देवाच्या दयेन इतको प्रतिसाद बरो मेळ्ळो म्हाका आनी म्हाजे जे प्रोजेक्ट आसात आनी जे क्लायंट्स आसात तेंचे कडल्यान जे ओवरवेलमींग म्हाका जे साथ मेळ्ळो तेंच्या खातीर ह्या 12 वर्सां जी कशी गेली तीच कळोंक ना. 12 वर्सां म्हणजे एक व्हडलो तप, म्हणजे तो एक तप असो गेलो कितें म्हणजे हांसून खेळोन असो वयता तसोच गेलो आनी खंयसरूच म्हाका दिसूंक ना अशें कितें म्हाजें खंय शिरकाला खंय उरला आनी अशे प्रोजेक्ट खंय उरलेले आसात आनी कोणाक टायमली डिलिव्हरी मेळोंक ना अशें खंयच दिसूंक ना म्हाका. आनी अशें विदावट एनी कस्टमर्स कंप्लेंट ही 12 वर्सां कंप्लीट जाली बरी. हे सर तुम्ही आता 12 वर्सां कंप्लीट केली, अभिनंदनाची गोष्ट आणि अभिनंदन तुमचे. तरी आसतना तुमकां एक विचारता, हे तुम्ही 12 वर्सां तुमकां कितें अनुभव येयले ह्या हितून बिजनसान? पळय बिजनसान अनुभव म्हणजे ह्यो बिजनस आसा पळय तो तेतून अशें शिकपाचें अशें खूब आसा. अशें म्हणजे रियल इस्टेट म्हणटा पळय इतकी हें ना. कन्स्ट्रक्शन जेन्ना मेन म्हणजे प्लॉट घेता, प्रॉपर्टी घेता, थंय जे ड्यू डेलिजन्स जे एकदां न्हू दोनदां ड्यू डेलिजन्स न्हू 4 फावटी पासून ड्यू डेलिजन्स केल्यार पासून कितें तरी लूपहोल उरता. त्या खातीर कितें डॉक्युमेंटेशनान उरता नाल्यार प्रॉपर्टी ओनरशिपेन उरता. कोण अशें पासून घडलेलें आहा केन्ना केन्ना चड ओनर आसता तेन्ना एक ओनर नाल्यार 2 ओनर दाखयत ना अशें पासून जाता. त्या खातीर अशें नेव्यांक जर हो बिजनस आहा पळय तेंच्यांनी एक्स्ट्रा प्रिकॉशन घेवपाची गरज आसा. कित्याक फस्टूच जर प्रोजेक्ट करता आनी तेतूनच शिरकालो जाल्यार फुडची वाटचाल खूब डिफिकल्ट जाता. म्हणून अशें आहा. आनी 12 वर्सान म्हाजें जें जालें म्हणजे अशें म्हाका तर हांव ड्राफ्ट्समॅन सिविलूच म्हणून म्हाका कांय तितकें व्हडलें हें दिसूंक ना कन्स्ट्रक्शन रिलेटेड आनी प्रॉपर्टी रिलेटेड हें करून. आनी लॉ बॅकग्रावंड आसल्या कारणान तर व्हेरी इजी जालें हें. आनी अशें जालें कितें खुबश्या संस्थांनी खुबश्या जे ह्या रिलेटेड रियल इस्टेट रिलेटेडान आसात जे नॅशनल जावं इंटरनॅशनल जावं जे रियल इस्टेटान नाल्यार जे दुसऱ्या बिजनसाचेर जे एवॉर्ड्स बीन दितात आनी जे दखल घेतात तशें म्हाका म्हणजे ते अशे खुबशे एवॉर्ड्स मेळ्ळे. स्टेट एवॉर्ड्सूय मेळ्ळे, नॅशनल एवॉर्ड्स मेळ्ळे, इंटरनॅशनलूय एवॉर्ड्स मेळ्ळे. आनी एक म्हणजे अशें उगडासाक धरपाक म्हाका 2 इंटरनॅशनल एवॉर्ड मेळ्ळे आनी 3 नॅशनल एवॉर्ड्स मेळ्ळे म्हाका. आनी स्टेटाचे तर खुबूच मेळ्ळेले आहा. आतांच एक नॅशनल एवॉर्डाक हांव नॉमिनेट जाला आनी तेंच्यांनी कन्फर्म केला ह्या 18 तारखेक 18 जानेवारी पणजे ते एवॉर्ड मेळटले. आनी एक इंटरनॅशनल एवॉर्ड 19 जानेवारीकूच आहा, बॅक टू बॅक आहा, तो दुबय आसा. तर बरो हॅक्टीक ट्रॅवल जातलो पण म्हाका मनासून एक हॅपिनेस आसा हे एवॉर्डाक. म्हणजे ते दखल घेतात म्हाज्या कार्याची, ही अशीच दखल घेवन कार्याची. आनी म्हाका ह्याच फिल्डान म्हणजे प्रॉपर्टी मॅनेजमेंटान डॉक्टरेट मेळ्ळ्या ते पासून एक मानाचो तुरक आहा म्हाज्या खातीर. कित्याक ह्याच फिल्डान आनी ह्याच रियल इस्टेटानूच प्रॉपर्टी मॅनेजमेंट हो विशय येता. त्या प्रॉपर्टी मॅनेजमेंटानूच डॉक्टरेट मेळप म्हणजे हे आनीक एक म्हणजे म्हाज्या हितून एक फेदर कशें एड जाल्लेलें आसा. आतां अशें म्हणचें जाल्यार खूब कमी वयान तुमी बरें काम केल्लें आसा. आज तुमकां हे इतके एवॉर्ड मेळटा आसतना काम करता आसतना आतां आयज तुमकां कितें फील जाता, कशें कितें दिसता तुमकां? फिलींग प्रावडली. म्हणजे पयलीं म्हणजे कित्याक हांवें इतको विचारूय करूं नासलो, इतक्या कमी पिरियडान इतक्या वयर लेवलाचेर पावतलो. आतां एक साईच्या डेव्हलपर म्हणटा ते एक ब्रँड जाल्लेलो आहा, एक नांव जाल्लेलें आहा आख्ख्या गोंयाभर. आनी जे म्हाजे दुसरे दिल्लीचे, हैदराबादचे म्हण, पुण्याचे म्हण आनी वेरियस भागांतले, हरयाणाचे म्हण, पंजाबाचे म्हण हे जे म्हाजे क्लायंटल आसात तेंच्या मदीं हे साईच्या डेव्हलपर हे एक बरो एक ब्रँड असो फेमस जाल्लेलो आसा. आनी एक ट्रस्टाचें नांव आसा साईच्या डेव्हलपर. म्हणजे हांगासर आमचे जे लोकल गोवन पयलें जाल्यार जेन्ना साईच्या डेव्हलपर म्हणटा तेन्ना तारकाचें नांव येता.
आनी लोक ट्रस्ट करता कित्याक हांगासर म्हणजे जे प्लॉट पासून डेव्हलपिंग करता जाल्यार तारकाचे डेव्हलपमेंट हे बरें आसतलें आनी बरें दिल्लेलें आहा ह्या पयलीं अशें म्हणटात लोक. त्या खातीर एक नांव घेवन आनी रियल इस्टेटान म्हणटा तें नांव बेगीन पिड्यार जाता. एक पासून जर फ्लॅट टायमींग दिवंक ना नाल्यार आनी कोणाचें कितें जर डॉक्युमेंटेशन चुकलें जाल्यार नांव पिड्यार जावपाची शक्यता आसा. ह्या 12 वर्सान ते आमी सांबाळ्ळे. म्हाज्या स्टाफानूय बरो म्हाका तेज्या खातीर सहकार्य दिलो आनी तेंचें अभिनंदन ह्या 12 वर्सां कंप्लीट जायना फुडें. 2 स्टाफ म्हाजो कंटिन्यू 12 वर्सां म्हाजे कडेन आसा. तेंचेंय अभिनंदन कित्याक 12 वर्सां एका जाग्यार रावप ते प्रायवेट प्लेसीर ते म्हणजे अशें खूब कमी पळोवंक मेळटा. ते 2 स्टाफ म्हाजे आजून पर्यंत 12 वर्सां म्हाज्या वांगडा साथ दितात म्हजे. तेंचे हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी अशेंच लोकांक जे म्हाज्या वांगडा जुळिल्ले आसात ह्या रियल इस्टेटान जावं म्हाज्या कंपनीन जावं तांकां सगळ्यांक हे 12 वर्साचे जे एनिवर्सरीचे आसा तेजी शुभेच्छा दिता आनी तांकां मना काळजांतून धन्यवाद म्हणटा. सर गोंया भायर तुमचे आनी कितें प्रोजेक्ट चालू आसा? हय, गोंया भायर आमचे पुना प्रोजेक्ट चालू आसा आनी बेंगलोर प्रोजेक्ट चालू आसात. बेंगलोरचो आतां सकयल पावलेलो, पुनाचो आतां रिसेंटली स्टार्ट केल्लो आसा आनी मुंबय एक जॉयंट डेव्हलपमेंटान करपाक चालू आहा. म्हाका दिसता जानेवारी एंड पर्यंत तो स्टार्ट जातलो. सर तुमी आतां बिझनस पण तुमी आतां राजकारणांत सुद्दां आसा, सो तुमी तो वेळ कसो मॅनेज करता? म्हाजे मेन म्हणजे वेळ मॅनेज कसो जाता, ऑफिस एकूच आसा रियल इस्टेटाचे आनी राजकारण म्हणजे सगळ्यांक कॉन्टॅक्ट पर्सन आनी कॉन्टॅक्ट प्लेस म्हणटा ती एकूच ऑफिस आहा म्हणून दोनूय मॅनेज जाता. आनी रियल इस्टेटान जेन्ना आमची टीम बरी आसता तेन्ना रियल इस्टेटान म्हाका पर्सनली रावपाची गरज नासता. टीम आमची लिगल टीम बरी आसा आनी आमचे जे ऑफिस स्टाफ आहा तोय बरो आहा. तेंचेर हांव हें सोडूं शकता काम आनी जेन्ना म्हाजी पर्सनल गरज आसता, सायनीची गरज आसता तेन्ना हांव आसतातूच ऑफिसान. आनी अपकमींग प्रोजेक्ट जे आसा तुमचे? अपकमींग प्रोजेक्ट्स म्हणटा ते गोंयान अपकमींग प्रोजेक्ट आतां पायपलायनीन आसा. बेगीनूच 1-2 प्रोजेक्ट चालू करपाचे मनान आसा. ते पायपलायनीन आसा. प्रॉपर्टी एक्वायर केल्लेली आहा, तेजी जे फॉर्मेलिटी आसा म्हणजे जे अप्रुवल्स आसा, टेक्निकल क्लियरन्स आसा तेका आतां घालपाचें आसा. ओके. पॉलिटिकल हितून आतां फुडें 2-2.5 वर्सां उरलीं आतां इलेक्शनाक. हेचेर तुमच्या आतां कितें प्रभाव पडटा, कितें जातलें? पॉलिटिकल एज अ कावन्सिलर आमकां 14 म्हयने उरलेले आसा कावन्सिलाच्या इलेक्शनाक. तर पयलीं जाल्यार तेजेर हांव पयली प्रायोरिटी दिता कावन्सिलाक. तेजेर फोकस करता आनी ते बऱ्या भशेन इलेक्शन वीन जावपाचें अशें म्हाज्या मनान आसा. कित्याक गेल्या फावटी लास्ट टायम म्हाका आख्ख्या गोंयान म्हणजे रेकॉर्ड वोटींग म्हाका मेळिल्ली आसा, म्हणजे हायेस्ट वोटींग म्हाका मेळिल्लें. त्याच तेजेर हांव तोच हे दवरूंक सोदता परत आनी अशें लोकांचो जर सहकार्य बरो मेळ्ळो, वाड्याकारांचो सहकार्य बरो मेळ्ळो जाल्यार तेच परत रिपीट करतलो. 2027 इलेक्शन असेंब्ली इलेक्शन? एज ऑफ नाव आय एम कॉन्सन्ट्रेटिंग ऑन म्युनिसिपल इलेक्शन. ओके. थँक यू. ऑल द बेस्ट.